मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायचे दिवस ती परत आमकां मागण्या विशा गुंडायची समजणी दिवन आसा मागण्यांच्यान सायकच वाट आमकां देवा लागीं उलोवंक देवाचो समान जोडोवंक देवाचो मोग आनी आशिर्वाद आमगेल्या जिवितांत जोडून घेवंक आयचे दिवस ती आमकां देव कोणाचे मागणे आयकता आनी कोणाचे मागणे देव आयकना म्हणलें आमकां स्पश्ट कळीत करना आसा आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें सरेस्पर देव सगळ्यांचे मागणे आयकूंक तयार आसा विशेश करून जे कोण अन्यांजला कश्टांत आसात अनाथ विधवीची मागणी देव बेगीच आयकता तांचे मागणे आयकून देव केन्नाच वेळ करिना गळाय करिना म्हूण आमकां सांगून आसा सगळ्या काळजान देवाची स्तुती करतल्यांची मागणी देव आयकता आनी विशेश करून खालत्या मनशाचे मागणे देवाच्या काना वचून पडता अशें खालत्यापणान आमी मागल्यार देव आमचे मागणे सदांच आयकता म्हणलो बरो असो हें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयचें किर्तन आमकां सांगता कश्टांतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सरेस्परान ताका जाप दिली वय आमी कश्टा दुखांत आसतना देव आमकां विसरना बगैर आमकां तो आदार दिता आमच्या गरजांत तो पावता म्हणलो बरो असो हें किर्तन आमकां दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत कोणाचें मागणें देव आयकता आनी कोणाचें मागणें देव आयकना म्हणलें जेजू पारेजेव आनी सुंकागाराच्या वापारी मुखांत आमकां कळीत करन आसा हे फावटी दोग जाण मागणें करून देवळाक वेतात एकलो फारेजेव आनी एकलो सुंकागार फारेजेव नीट देवा मुखार उबो रावता आनी सांगता देवा हांव हेर मनशां बरें लुटकार न्हयगार न्हय हांव उपास करता दंडवण करता म्हज्या आदायांतलो देव वांटो दिता अशें आपणाची बडाय देवा मुखार तो सांगूंक लागलो पूण देवान ताचें मागणें आयकूंक ना पूण तो सुंकागार देवाच्या मंदिरांत भितर सरून भियेता आपली तकली सकला घालता आपले हडदे बडोवन देवा म्हजी काकूत कर म्हणून देवा लागीं मागता आनी जे सांगता सुंकागाराचें मागणें देवान आयकलें ताचें बदकां बोगसून ताका सांती संबंदान दिवन देवान ताका फाटीं धाडलो म्हणून आमकां कळीत करता पूण फारेजेवाचें मागणें देव आयकूंक ना तर ह्या काणये मुखांतर जेजू आमकां सांगता की देवा मुखार आमी येवन घेवन आमची बडाय उलयल्यार गर्व आनी अहंकार आमी दाखयल्यार देवाक आमी पसंद जायना आमचें मागणें देव आयकना पूण सुंकागारा बरें आमी खालते जाल्यार देव आमचें मागणें आयकता ते देखून आयचे दिस ती आमकां सांगता की देवा मुखार आमी आयल्या वेळार आमी गर्व आनी अहंकार आमी दाखोवचें न्हय बगैर आमी सादे आनी खालते जावन देवा मुखार आमी मागणें केल्यार देव आमचें मागणें पसंद करता गर्वेनी अहंकारान देव पयस करता गर्वेनी अहंकाराचें मागणें देव आयकना खालत्या मनशाचें मागणें देव आयकता आनी ताणें मागलें तांकां फावो करता पळय जेजून आपल्या सर्गीच्या बापा लागीं मागतना खालत्यापणान मागलें बापा तुजी खुशी जावं मरियेनी खालत्यापणान आपल्या जिवितांत मागणें केलें सगळ्या संता भक्तांनी दिंबी घालन खालत्यापणान ताणें मागलें आनी देवाची आशिर्वादां तांच्या जिवितांत ती जोडली देवा मोगाची जाली त्या देखून आमी देवाच्या मंदिरांत येतना वा मागणें करतना आमी सादे जावया त्या दाळ देव आमकां पसंद करतलो खालत्यापणान आमी मागया तेन्ना आमी मागलें सगळें देव आमकां दितलो असलो संदेश आयचे दिवस ती आमकां दिवन आसा